आगोंदा काराशिरमळ हांगा दुर्दैवी घडणूक घडली. देड म्हयन्याच्या भुरग्याक न्हिदिल्ले कडेन मरण आयलें. पुजारी घराब्यान काणकोण पुलिसांक दिल्ल्या म्हायती प्रमाण बिरेस्तार राती आवयन भुरग्याक दूद दिवन न्हिदेल्लो. सकाळी कांयच हालचाल ना ती पळोवन भुरग्याक उठोवपाचो यत्न केलो. उपरांत ताका काणकोण सरकारी हॉस्पिटलांत व्हरून दोतोराक दाखयलो. दोतोरान मृत घोशीत केलो. काणकोण पुलिसांनी पंचनामा करून फुडल्या तपासणे खातीर भुरग्याची कूड मडगांव जिल्हा हॉस्पिटलांत धाडल्या. श्वास घेवपाक त्रास जाल्ल्यान भुरग्याक मरण आयलां आसूं येता असो अदमास पुलिसांनी उक्तायला. दाबोळे वेल्स जंक्शनाच्या फाटल्यान आशिल्ली 5 घरां आणि मिठायेचो तयार करपी गुदाम चोरांनी फोडलो. एका घरांतल्यान 20,000 रोखड सुमार 6,00,000 भांगर फारायल्ल्याचो अदमास आसा. घरांत कोण नाशिल्ल्याचो फायदो घेवन चोरान हो चोरयेचो डाव साधलो. ह्या घडणुकेचो फुडलो तपास सुरू आसा. पिसुल्ले 70 मिनाखण वाठारांतल्या झाडांक उजो लावपाच्यो घडणुको घडल्यात. आतां नव्यान मायनिंग सिझन सुरू जावपाचो आसा देखून हो मुद्दम लायिल्लो उजो म्हणून राजेंद्र केरकाराचो आरोप आसा. कोनाडी कोरगांव देवतेर बिरेस्तारा राती हरमल सावन पेडणेच्या दिशेन येवपी महिंद्रा टेम्पोचो अपघात जालो. ड्रायव्हराचो ताबो गेल्ल्यान ही घडणूक घडली. अंडरग्राउंड केबलिंगाचे काम करपी 12 जाण कामगार ह्या टेम्पोत आशिल्ले. दुखापत जाल्ल्या कामगारांक 108 आपोवन हॉस्पिटलांत भरती केले. दिल्लीचो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल आणि पंजाबचो मुख्यमंत्री भगवंत सिंग मान बिरेस्तारा राती गोंयांत पावले. मोपा विमानतळाचेर गोंयच्या आपाच्या फुडाऱ्यांनी तशेंच आमदारांनी केजरीवालाक येवकार दिलो. येवपी लोकसभा वेंचणुकेची तयारी कशी चालू आसा ह्या विशीं आपाच्या आमदारां कडल्यान आढावो घेतलो. तशेंच दर एका मतदारसंघांत वचून मुख्यमंत्री केजरीवाल लोकां वांगडा संवाद सादतले अशी माहिती सुत्रां कडल्यान मेळ्ळ्या.
अयोध्येत जावपी प्रभू श्रीरामाच्या मूर्ती प्राण प्रतिष्ठापना सुवाळ्या निमतान मय मतदारसंघातल्या दरेका देवळांनी साफसफाई करपाचे अभियान सुरू आसा। श्रीराम मूर्ती प्राण प्रतिष्ठापना सुवाळ्याच्या फांटभूंयेर मय गांवांत श्रीराम उत्सव सुवाळो मनयतले। तेच बराबर अयोध्येत श्रीराम मंदीर निर्माण करपाक योगदान दिल्ल्या कार सेवकांचो सन्मान करतले अशी माहिती मयेचो आमदार प्रेमी नरेश शेट हांणी दिली। थिवी गणेश देवाकडेन खेळत असताना तीन चलयो बेपत्ता झाल्यो। ह्या बेपत्ता चलयांक सोदून काढपाक कोलवाळा पुलिसांक यश आयला। 5 वर्षांच्यो 2 जुळ्यो चलयो जाल्यार 1 8 वर्सांची चली। ह्या तिनूय चलयांक कोलवाळा पुलिसांनी सोदून तांच्या पालकांच्या ताब्यात केले। ह्यो चलयो खेळटा असताना रस्तो चुकली अशी माहिती कोलवाळे पुलिसांनी दिली। राष्ट्रीय सफाई कर्मचारी आयोगाची उपाध्यक्ष अंजना पनवार यांच्या वतीन गोयच्या सरकारी सफाई कर्मचारी वर्गाचा आढावो घेऊपा खातीर सेमिनार झाला। सफाई कर्मचारी म्हणजे साफसफाई करपी कामगारांक सरकारा वतीन मुळाव्यो सुविधा आणि त्यांच्या खातीर सरकारा वतीन उपलब्ध आशिल्ल्या योजनांचे मार्गदर्शन करून दिवपा खातीर हो सेमिनार आशिल्लो। सत्तरी ठाणे मंडळगिरो कोळगिरो देवळाच्या प्रांगणात खासा बायलांनी एकठांय येऊन राम मंदिराच्या प्राण प्रतिष्ठापनेच्या निमतान मैदानाचेर श्रीरामाच्या धनुष्यबाणाची प्रतिमा तयार करून 6000 पंटी पेटयल्यो। ह्या वेळार परयेची आमदार देविया राणे उपस्थित आशिल्ली। बावीस जानेवारीक जावपी प्राण प्रतिष्ठापनेक फक्त 3 दीस उरिल्ले आसतना बिरेस्तारा अयोध्येच्या राम मंदिरात रामलल्लाची मूर्ती गर्भकुडीत हाडून दवरली। सध्या समाज माध्यमाचेर ह्या मूर्तीचे फोटो बरेच व्हायरल झाले आसात। तोंडार मोगळ हसो आणि तेज आशिल्ली ही मूर्त खूप सुंदर आसा। मैसूरचो कलाकार अरुण योगिराज हांणी ह्या मूर्तेक आकार दिला। प्राण प्रतिष्ठापनेच्या निमतान अयोध्येत सगळी तयारी नेटान चालू आसा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जे ह्या दिसांचे यजमान आसात तांणी फाटल्या 11 दिसांपासून उपवास दवरला।
भाजप सरकारचे मंत्री आपल्या फायद्याक लागून जाय तशी अमेंडमेंटा हाडतात आणि जमनी हडप करतात. गोय काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरांचो आरोप, हातून मुख्यमंत्री सामील आशिल्ल्याचे ताचे म्हणणे. गोयांत जागे वाटपा संबंधित इंडिया आघाडी कडेन चर्चा चालू आसा अशें आपाचो मुखेली दिल्लीचे मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवालांनी सांगले. आपाचे मुखेली अरविंद केजरीवाल आणि पंजाबचो मुख्यमंत्री भगवंत मान सिंग हांच्यानी शुक्रारा बाणावले मतदारसंघात वचून लोकां कडेन संवाद साधलो. गोयच्या उदरगती विशीं लेगीत ह्या वेळार चर्चा जाली. गोय पर्यटनाचे नाव पेड्ड्यार करपी दलालांक मारतात ती फायन वाडोवपाची गरज आसा. 2,000-3,000 फायनीच्या बदला तांकां थेट 20,000 फायन मारपाक जाय अशें मत कळंगूटचो आमदार मायकल लोबो हांणी उक्तायलां. गृह खात्यान येवशी कायद्यांत हे खातीर कांय बदल करपाची गरज आसा अशें मत मायकल लोबो हांणी ह्या वेळार उक्तायलें. पर्यटन मंत्री रोहन खोटे आणि कार्निवाल शिवजयंती तसेच शिगमोत्सवाच्यो तारखो शुक्रारा जाहीर केल्यो. लोकसभा आचारसंहितेच्या फाटभुंयेर ह्या कार्यावळींच्या वेळापत्रकांत बदल जावपाक शकतात अशें खोटे हांणी म्हणलां. जाल्यार हे फावट कार्निवाल तसेच शिगमोत्सवाच्या वेगवेगळ्या सर्तींच्या इनामाच्या मोलांत वाढ केल्या अशी माहिती मंत्री खोटे हांणी दिली. अयोध्येत राम मूर्ती प्रतिश्ठापना दिसा म्हळ्यारच 22 जानेराक चिकन मटण फास्ट फूड तशेंच सोरो विकपी वेवसायिकांनी दुकानां बंद दवरचीं अशें आवाहन कुमारजुंवे पंचायतीन केलां. कुमारजुंवेच्या श्रीराम मंदिरांत ह्या दिसा व्हड सुवाळ्याचें आयोजन केलां. ताका लागून संबंधीत वेवसायिकांनी सहकार्य करचें असो उलो पंचायतीन मारला.
दिवसरच्या छत्रपती शिवाजी महाराज मार्केट संकुलात सौरविक पाक शिवमुखींनी परत खरविरोध केला. या संकुलात सौरविक पाक वा गैरधंदे नका अशी मागणी शिवमुखींनी करून पालिकेक निवेदन दिला. पालिकेन मागणी मान्य केली ना जाल्यार आंदोलन करतले अशी शिटकावणी शिवमुखींनी दिल्या. हालीच जाल्ले दिवचल पालिका मंडळाचे बसकेन बाजारातल्या छत्रपती शिवाजी महाराज मार्केट संकुलातल्या गाड्यांचो प्रश्न तापिल्लो. ताचे उपरांत शुक्रारा शिवमोगिनी विरोध करीत पालिकेचे मुखेल अधिकारी सचिन देसायांका निवेदन दिले. परवरी मॉल दे गोवा कडेन लायिल्ले श्रीरामाचे बॅनर अनवळखी मनशान पिनून उडयले. ह्या प्रकाराक लागून परवरकार चाळवल्या. बॅनर पिनून उडोवपाचो प्रकार कुशीक आशिल्ल्या सीसीटीव्ही कॅमेरात कैद जालो. देखून बॅनर पिसतना सीसीटीव्हीत दिश्टी पडिल्ल्या दुबावीताक पुलिसांनी सोद घेवन अटक करची अशी मागणी रामभक्तांनी केल्या. दिवचल तालुक्यातल्या वन ह्या गावात रावपी एके बायलेक वर्ल्ड रेकॉर्ड्स ऑफ एक्सलन्स हो पुरस्कार फावो झाला. कसलोच आधार घेनासतना जीप फोल्ड करप तशें कठीण मात दिवचल तालुक्यातल्या वन ह्या माणकुल्या गावात रावपी एक लग्न जाल्ली बायल ही किमया करता. इतलेंच न्हय जाल्यार ती चक्क 42 मिनटां जीप फोल्ड करून रावंक शकता. इंटरनॅशनल बूक ऑफ रेकॉर्ड्स हे संस्थेन तिचे हे कामगिरीची दखल घेतल्या. वर्ल्ड रेकॉर्ड्स ऑफ एक्सलन्स हो पुरस्कारूय तिका फावो झाला. ही किमया करपी बायलेचें नांव वेदा विराज भिडे अशें आसा. घर संवसार सांबाळटनाच आपल्या भितरली कुशळटाय फुडें हाडपाक बायलांनी फुडें येवचें अशें वेदा भिडे म्हणटा. रॉड्रिगीस टायर अँड कार्ड्स पांच्या आधारान फ्रेंडशिप शिल्ड ह्या स्पोर्ट्स क्लबान सीझन बॉल T20 क्रिकेट सर्त आयोजित केल्या. ही क्रिकेट सर्त 3 फेब्रुवारीक जातली. सगळे मेळून सर्तीत वांटो घेवपी 16 पंगड आसतले. दरेकी 4 पंगडांतले 2 उत्कृश्ट फुडले फेरये खातीर पात्र थारतले. ह्या क्रिकेटीच्यो मॅची कुडचडे आनी मळकणेच्या मैदानार जातल्यो. शुक्रारा पणजेच्या बालभवनात फाल्कॉन इव्हेंटान इंडियन आर्टिझन आर्ट्स अँड क्राफ्ट तसेच हस्तकला मंडळाचे प्रदर्शन घडून हाडला. या प्रदर्शनाचे उक्तावण वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर हांच्या हस्तुकी झाले. हे प्रदर्शन 19 जानेर ते 28 जानेर मेरेन सुरू असतले. देखून सगळ्यांनी या प्रदर्शनाचा लाभ घेवचो असे आवाहन वीज मंत्र्यान केला.
स्मार्ट सिटीच्या प्रत्येक रस्ते आणि सीवीजीच्या कामांक एक वैयक्तिक डेडलाईन दिल्या. दिल्या वेळेभितर ही कामां पुराय करून मुख्यमंत्र्यांनी दिल्ल्या 31 मेच्या डेडलाईनी भितर पणजे स्मार्ट करपाचो आमचो यत्न चालला. आता मेरेन 75% स्मार्ट सिटीची कामां पुराय झाल्या. 31 मे मेरेन 100% काम पुराय करप हें व्हडलें आव्हानच. स्मार्ट सिटीचो वेवस्थापकीय संचालक संजीत रॉड्रिगीस हांणी सांगलें. शिरगांव मायनिंग सुरू करपाक थळावे पंचायती सयत चडशा लोकांचे समर्थन आसा. पेरेस्तान जाल्ले जनसुनावणे वेळार चडशा लोकांनी मायनिंगाक तेको दिलो. मान गांवांतले प्रश्न सुटावे करून मायनिंग सुरू करात अशी मागणी जनसुनावणे वेळार फुडें आयली. मायनिंगवाल्यांनी हडप केल्ली कोमुनिदादची जमीन परत करची, देवळां आनी घरदारां वाटोवची अशी मागणी कांय जाणांनी केली. सारकीच गरज असल्यार उदकास्रोत खातें बोरवेल बांदपाक परवानगी दिता. परवानगी घेनासतना बांदिल्ले बोरवेल बेकायदेशीर अशें उदकास्रोत खात्याचो मंत्री सुभाष शिरोडकरान सांगले. उदकास्रोत खात्या कडेन सामूहीक बांय मारपाचे येवजण आयल्या, ते खातीर प्रस्ताव धाडचे. पातोडच्यान 5-6 बांयो मारपाक प्रस्ताव आयल्या. भाजी पिकावळीच्या वेवसाया खातीर बांयो मारून दिल्यात अशें मंत्री सुभाष शिरोडकरांचे म्हायती. मेडिकल ट्रॅव्हल प्रोफेशनल असोसिएशन ऑफ इंडिया वतीन मोर्जे हांगासर प्रोफेशनल रेजिडेंशियल ट्रेनिंग सेशन आयोजित केल्ले. ETPA चेअरमॅन साकेत पिंपळे, ETPA फाउंडर प्राची खळदकर, अमित बोराडे, शशांक कुलकर्णी तसेच ETPAची कोर टीम अक्षय दहिवाल, सूरज मेहरे, अनिरुद्ध बारहाते, श्वेता मोरे, सचिन कुलकर्णी, ऋषिकेश गोखले यांनी या कार्यक्रमाचे आयोजन केले. पर्यटन क्षेत्रात नामना आशिल्ले दोतोर विश्वास केळकरम आणि दोन्ही गोमंतकाचे संचालक संपादक राजू नायक मुखेल सोयरे म्हणून उपस्थित आशिल्ले. देशातलं हवामान बदल ही फक्त हवामान संबंधित घडणूक न्हय तर राष्ट्रीय सुरक्षा संबंधित आशिल्ल्याचे विधान संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंह यांनी केले. देखून संरक्षण मंत्रालयान ही गजाल खूप गंभीरतायेन घेतल्या आणि जर गरज पडली तर या बाबतीत दुसरे हेर देशांकडून संबंधित चर्चा करून मसत घेतले असे राजनाथ सिंह यांनी सांगले.